येशू आमच्या तुझे सोशी धावून धावून आम्ही येता तुझे बेसाव आमकां मागता तुझे वेंगेंत आमी लिपता येशू आमच्या तुझे सोशी धावून धावून आमी येता तुझे बेसाव आमकां मागता तुझे वेंगेंत आमी लिपता. मातेवाचें शुभ वर्तमान. लोकांच्यो उरपंज्यो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सरशी आयले. तेन्ना ताचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खोशे मोनान गरीब ते सुबागी, सर्गीचे राज तांचे. शांत ते सुबागी, प्रितूम दायज तांचे. रुदोन करतात ते सुबागी, तांकां बुजवण मेळटली. नितीक तांणेतात आनी बुकेतात ते सुबागी, ते दादोशी जातले. दोयाल ते सुबागी, तांकां दया मेळटली. काळजान नितोल ते सुबागी, ते देवाक पोलेतले. सवस्काय करनार ते सुबागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. निती खातीर दुमालो सोंसतात ते सुबागी, सर्गीचे राज तांचे. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां दुमालो दितीत आनी सगळ्या जिन्साचे वायट तुमचे आड उलयतीत, तेन्ना तुमी सुबागी. खुशाल आनी संतोश बरीत जायात, स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमच्या आदल्या बाकणारांकूय तसोच तांणी दुमालो दिल्लो आसा. सर्वेस्पराचें उतर.